नमस्कार दिसतानो, म्हजें नांव लिओनार्ड डिसोजा आनी हांव ट्रेजरर म्हापसा कॉन्फरन्सीचो, म्हापसा इगोर्ज कॉन्फरन्सीचो। आयज आमचें पयलें नोयन जालें, काल आमचो फार्म जालो आनी आयज पयले नोयनाचे मीस 8 आसलें आनी सांजचे 6 आसतलें। आनी 14 तारखेर आमचे वेस्पर आसतलें, 15 तारखेर आमचें सायबिणीचें फेस्त आनी मिसां ह्या पोटीं जातलीं। 5:30 सकाळीं पयलें मीस, 7 दुसरें मीस, 8:30 तिसरें मीस, फेस्ताचें मीस 10 आनी 11:45 इंग्लीश मीस आसतलें। परतून 4 सांजचें 4 आनी 5 सांजची 2 मिसां आसतलीं। 4 आनी 5:15 2 मिसां आसतलीं सांजचीं। मागता तुमच्यांनी येवचें, नोयनाकूय येवचें आनी आमच्या फेस्ताकूय मोठ्या दबाज्यान फेस्त मनयता आमी हे फावटी। हय, तुमी सगल्यांनी येवचें। प्रोग्राम आमचो 5 दिसाचो फेस्त आहा, 3 तियात्र आहात आमच्या इगोर्जेच्या आदारार आनी डिफरंट स्टॉल्सां आसतलीं आनी एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आहात आनी आमचे वॅक्स आनी ऑयल स्टॉल आयच्यान चालू जाला, ते 21 ह्या म्हयन्याचे सोंपतले। सो मागता तुमी लोकांनी पयसच्यान बसून खूब जाण येतात, वर्साच्या वर्सा येवचें, सायबीण मांयच्या पांयाशीन बरे भशेन मागचें आनी कितें आहा तें सदांच तुमी करता ते प्रमाणे येवन तुमी अनुभव घेवचो।